आमी डॅडीन ऑलरेडी सांगिल्लें तुमकां ही हार्डशीप आनी तुमी आतां चोयल्या तुमकां ही हाटल्यान ऑलरेडी देख येता येवदांसून व्हेकल सगळी आतां हॉटमिक्स जाल्ले उपरांत सगळी ट्रॅफिक येवदां येता आनी आज पयर सॅटर्डे संडे दोन एक्सिडेंट जाले आनी दोनी मेजर एक्सिडेंट जाले कित्याक सॅटर्डे एक हांव नासलोलो संडे हांव क्रॉस जाता तेन्ना हांव पावलो आनी तेका आमगे बाब रेमेत आहलो तेका 108 आनी तेका रोखडो अँबुलन्सान तेमी घालून तेका तिनदा शिफ्ट केलो पूण आज सांगिल्लें तेशें कोन्न कोणाचो जीव वच पासून आमी रावचे न्हू आज आमी डॅडी MLA कडेन उलयला MLAनूय आज आपण हेजी कितें थाराव घेवपा तो सांगिल्लो प्रयत्न करपाक कित्याक आज आमचो बाब रेमेत जायती ग्रास आखें वाडोवन तें सायड डेकीन आहली देन डॅडीन तेका रिक्वेस्ट करून ती आखी सायड देखून कातून गेल्या दीस रात तो भोंवत आसता कोणाकूय केन्ना कितें आकांता रोखडो पावता पूण आमचे MLA भाशेन तोय केन्ना मिडियाचेर येवपाक सोदना उलोवपाकूय सोदना पूण आपण हांगे काम सोदांच आसता देखून हांव बाबा रेमतीकूय काळजांत देव बरें कर म्हणटा कितें खंय कितें आमचे वेलसांव कितें आकांता वखदां रोखडो पावता आनी तुमकांय मिडियाक सोदां तुमी आमचे वेलसांव गांवांत कितें जाता ते लोकांचे नोदरी मुखार हाडटाय देखून तुमकांय काळजांत देव बरें कर एक जुबिलेट हॉल आनी हिंगा जायते हे जाताय इव्हेंट्स जाताय आनी लोकांगे ते काजरां आनी कितें तशें जायते ट्राफीक आसता आतां सांगपाचें म्हणलें जाल्यार तुमी पळयलां कांसावली पयली रोड हो आतां हॉटमिक्स गायला आमचे ऑनरेबल MLA आनी ट्राफीक सगळें येवदान येता आतां फ्रायडे सॅटर्डे हिंगा 2 एक्सिडेंट जाले हांव तुमकां हें दाखयता आनी आमचो पंच बाब रेमेत वेलसांव पंचायताचो हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें बाबरे म्हणलें इतली चडीं झाड मार आनी तेन्ना काटर गेले आनी थंय झाड मारली म्हणजे लोकांक हें जायत न्हू ऑबस्ट्रक्ट जायत न्हू पूण आतां चोयल्यार आतां आनी एक जाता आहलो तुमी चोयला सो हिंग कितें जाता आतां हें हो जॉयंट आहा पळय तो हांव आय एम नॉट एक्सपर्ट आतां आमी MLA दाखयला MLA म्हणटा आमी ताबडतोब हेजें सोल्युशन घेता PWD सगळे ऑफिसर्स आनी सगळे येयल्ले दोगूय सरपंच येयले वेलसांवची सरपंच येयली कांसावलेची सरपंच येयली आतां हांव मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान आज मुखार हाडटा आनी सांगता हें कितें तरी हेचे स्टेप घेय थोडे म्हणटा वयता आतां हेची इस्टेट येता ती गाडी स्ट्रेट येता आतां वयली इस्टेट येता आनी हिंगा एक्सिडेंट हिंगा आतां हेजें सोल्युशन कितें येतोय आतां कोणी रावपाचें कोणी हें करपाचें थंय सो हेजें आमी कितें म्हणटा मनीस वर पासून आमी रावचे न्हू आतां 2 एक्सिडेंट जाले दोनी एक्सिडेंट मेजर एक्सिडेंट आनी हेज्या फुडें दोन थोडे 6 म्हयने पयलीं 4 म्हयने हांव नको थिंग एक्सिडेंट जावन थिंग मनीस मेलो मागीर ते वोदां कितें म्हणपा लागले वोदां एक हॉट मिक्स केलो आमकां लोक फास्ट वयता आतां हॉट मिक्स केल्यारय लोकांगे प्रॉब्लेम दुसरे रोड होल पळय जाल्यार लोकांगे प्रॉब्लेम सो हितून सोशल लोकांक एकठांय जावपाक जाय कितें तरी सोल्युशन काडपाचें सगळे MLA कोतालो पंच कोतालो सरपंच कोतालो सोशल तुमी आमी गांवचे लोक आहाय एक बसया डिसिजन घेया कितें करपाक जाता आनी मुखार व्हरया पंचायता मुखार व्हरया MLA मुखार व्हरया आनी कोण घेया लोकांक जीव वयतकच न्हू तुका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव हें दाखोवपाक सोदिता की हेजे आमच्या MLA कडेन हांव रिक्वेस्ट करता बाबा आंतनवाजा कडेन हेजें कितें तरी सोल्युशन काड आनी हांव जाणा तो आपल्यागे कितें काम सांगिल्लें जाल्यार तो ताबडतोब आपण आपल्यागे एक्शन घेता तो आपल्यागे मिडियाचेर येवन तो दाखयना पूण हांव तेका आज मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान की हेजेरय कितें इश्यू काडचो आनी हांव बाबा रेमती देव बरें कर म्हणटा तेका आपल्यागे मशीन गायलें ताचें हें कार्ड केलें सो हेजें कितें तरी इश्यू जातो पूण तूं सांग येतो